आमच्या नेतुर्ल्या ह्या गांवान तीन दीस लायट नाशिल्ली आनी हांव फोनाचेर आशिल्ले. अशेंच दुसरे कडेन अशें खुबशे जाले, आमचे पोल मोडले, आमकां खूब लॉस जाले. पूण अजुनूय म्हाका लॉस कितें जालो तें मला माहीत न्ही. आनी वी आर वर्कींग आउट, बट फर्स्ट इज रिस्टोरेशन. आतां सद्याक सगळें रिस्टोर जाल्लें आसा गोंयांत. पूण वादळान आनी पावसान लोक थोडे म्हणटा की तुमी मेंटेनन्साक घेतले, एक दीस बंद गेले. एक दिसान मेंटेनन्स जायना. आमी मेंटेनन्स जे घेता इट इज नॉट फॉर ट्री कटींग बी असले. आमी मेंटेनन्स घेता सबस्टेशनाच्या भितर. आमी EHV सबस्टेशन जे आसा, आमचे गोंयांत स आसा, ते स EHV सबस्टेशनाचेर बंद करून करूंक शकना. पूण तेतूंच ते खंय खंय शेडले घेतलेले फाटी सावथ गोवा, अशें करून ते शटडावन घेता आनी भितरले पार्ट मेंटेन करता. आनी हे जे आमच्या गोंयान 55 सबस्टेशनां बारीक, ही अशी बंद करून केले जाल्यार खूब जाता. सो वी टेक 2-2 आवर्स अशें करून आमी करता. थँक्यू सर. थँक्यू.